आयच्या हब इश्यू कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. सध्या काणकोणा एक विशय गाजता तो म्हणजे करमल घाटाचे एक्सपान्शन. दोन व्यू पॉइंट्स येता. एक व्यू पॉइंट म्हणटा की आशिल्ली झाडां म्हणजे लागशिल्ली झाडां मारून एक्सपान्शन करचें, जाल्यार दुसरो व्यू पॉइंट येता की ती झाडां वाचोवन एक्सपान्शन करचें, जाका लागून पर्यावरण सांबाळपाक मेळटलें. गोंयकार म्हणून एक संघटना आसा जी काणकोणच्यान पयलीं पासून वावर करता पर्यावरणाचेर. तांणी हालींच सभापती आनी काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर हांकां मेळून एक मेमोरेंडम दिलें आनी तांणी तातूंत सांगलें की तुमकां सपोजिटली झाडां कापची आसा जाल्यार तुमी ती करूं नाका. तुमी बोगदे करा, बोगदे लायक टनेल्स करा किंवा तुमी उंचायेचेर एक स्टिल्ट करून ताचेरसून हें सगळें व्हरात. आमी काल रमेश तवडकर हांचे कडेन उलयले, सभापतीं कडेन उलयले. हब एन्कावंटर ह्या कार्यावळीन आमी तांचे कडेन उलयले आनी ह्या विशयाचेर तांकां विचारलें की तांची भुमिका कितें आसा. हें तांणी आमकां सांगलें. करमल घाटाचो विशय चल्ला. तुम्ही खंयच्या बाजून आसा पळय? काल एक प्रेस नोट आयली तातूंत ते म्हणटा की तुमकां तांणी कन्विन्स केला की सद्या स्थितीन जे वायडनींग आसा पळय ते नाका म्हणून. तुमचो एक्झॅक्ट रोल कितें? न्ही, आमी जे काणकोणाक विरोध करपी लोक आसा की वेगळ्या विशयाचेर चर्चा करपी लोक आसा तांचे कडेन हांव स्वताक बसलां. म्हणजे आज ज्या तरेन करमल घाटाचेर जे आसा जे एक्सिडेंट जातात की जी परिस्थिती आमी पळयता भोगता आसा न्ही, त्यामुळे सगळ्या काणकोणकारांक तो ताबडतोब जो आसा न्ही रस्तो जावपाक जाय ही भुमिका आसा. आनी मध्यंतरीक हांवें जो विशय मांडिल्लो की जी झाडां कापनासतना किंवा घेनासतना बोगदे जावंक शकता काय कितें, ज्या संदर्भात तो विशय आसा न्ही, हांव फाटल्या म्हयन्याक हांव दिल्ली वचून की आमचे नितीन गडकरीजी हांकां हांव स्वताक मेळिल्लो आनी त्या वेळाचेर सगळे टॅक्निकल लोक आतां बसल्यानंतर लक्षांत आयलें ती बोगदो जावपाक शकना. कारण कांय गजाली अडचणी ज्यो आसा की डबल स्पॅन करचो पडटलो की रेल्वे जे सिंगल स्पॅन आसा आनी त्या डबल स्पॅनामुळे माती जी आसा ती लूज असते कारण जे आसा न्ही की आज जरी आमी तसो विशय केलो की फुडें लाँग रन ताजो दुश्परिणाम किंवा ताजो परिणाम आमकां भोगचो पडटलो की सारकें जावचें ना. ह्या निर्णयाचेर येवन की आज जो जी अलायनमेंट आसा की ताजेरच म्हाका 4 लेन करचो अशें डिसिजन त्या वेळाचेर जालें. आनी म्हाका दिसता हांव वचून येना फुडें 15-20 दिसां भितर जी आसा ताका मान्यताय मिनिस्ट्रान दिल्ली आसा. झाडां कापतले म्हणून हांगा कन्सर्न चल्ला न्ही, कशें आसा ताजो विशय आमी ताचेर खूब डिटेलान गेल्ले आसा. म्हणजे पर्यावरणवादी आसा पळय जे काणकोण चर्चा करता न्ही तांच्या बरोबर आमी बसलेले आसा की प्रत्यक्षांक जी झाडां वता जी म्हाका दिसता निर्गिली आसा, सागवान आसा ती झाडां रोयिल्लीं. म्हणजे आज तशें एक रँडम जें आसा न्ही सरकारान किंवा ऑल इंडिया लेवलाचेर आसा न्ही की निलगिरीच्या झाडांचे दुश्परिणाम सरकाराक लक्षांक आयिल्ले आसा किंवा वन खात्याक लक्षांक आयिल्ले आसा ती मारपाची असो तो निर्णय ताणें घेतलो आसा. त्यामुळे बरीचशी निर्गिरी झाडां आसा, बरीचशी सागवाना झाडां आसा आनी कांय प्रमाणांत जे आसा सादारणशें आज आमी 13,000-14,000 झाडांचे उल्लेख करता पळय न्ही तो तसो उल्लेख ना तो की सादारणशी मोठी जी झाडां आसा सादारणशी की जाची सायजेबल गर्थ आसा ती सादारणशे एक 500 ते 600 झाडां वचूं शकता. फक्त 500 झाडां वतली म्हणून. हय, पण 500 बिकम्स अ बिग नंबर फॉर हें. म्हाका ह्या दोळे स्क्रॅचाक जे आसा न्ही आज 13,000 किंवा 14,000 जी भाशा उलयता आसा न्ही 500 म्हाका दिसता ताज्यांनी आमी जो एक ही झाडां लावपा खातीर आसा न्ही की जमीन डायवर्ट करून की ताका थंय झाडां लावपाचो प्रयत्न किंवा ती जमीन घेवपाचो वन खात्यान ताजो प्रोविजन आसा. हाऊ डू यू रिएक्ट हे जे विरोध चल्ला ताका तुमचें रिएक्शन कितें? कित्या खातीर विरोध चल्ला? खरोच पर्यावरणाचो विरोध असो दिसता? न्ही, म्हाका दिसना की तांकां तांची बाजू आमी आयकून घेतली आसा, 2-3 आयकून ते सॅटिस्फाय जाल्ले आसा. पूण तरी आसतना जर तांचे विशय कांय आसत जर जायत न्ही जाल्यार तांकां कालूय ते म्हाका मेळिल्ले की आमी टॅक्निकल टीम जी आसा तांचे कडेन उलोवया, जे विशय सॉर्ट आउट करुया आनी एकंदर सगळ्यांच्या मान्यतेन आसा न्ही खंयचो कोणाचो विरोध जायना आसा न्ही. काणकोणचो करमल घाटाची अपेक्षा जी काणकोणकार धरता तो आमकां पुराय करपाचो सुद्दां आमी प्रयत्न करुया अशें सांगत आसता. आता रमेश तवडकरांचे ह्या जापे उपरांत आमचे बरोबर उलोवपाक आसा गोंयकार ह्या संघटनेचे पदाधिकारी विकास भगत, जे सध्या काणकोणच्यान सध्या सावड्डेच्यान आमचे कडेन जोड्या सध्या आनी ह्या विशयाचेर तांणी पयलीं पासून आवाज उठयला. तुमचो एक्झॅक्ट विरोध कित्याक? रुपेश बाब, 2 गजाली हांव तुका स्पश्ट करपाक सोदतां. पयली गजाल म्हणल्यार गोंयकार संघटना डेव्हलपमेंटा विरोध करना. आमकां हायवे जाय, आमकां रस्तेय जाय. पण करमल घाट काबार करून, करमल घाट नानपैत करून उदरगत ती कोणा खातीर? म्हजो पयलो प्रश्न. आनी दुसरो
प्रश्ना भितर तुम्ही म्हणले की काणकोणा करमल घाटाचेर अपघात जातात आणि लोक मरतात. हांव मातसो दुरुस्ती करता. करमल घाटाचेर अपघात जायनात. फक्त ज्यो कडेन गाडी लवकतात आणि हाका जबाबदार सरकार आसा, PWD डिपार्टमेंट आसा. आयज पर्यंत जर तूं काडून पळय फाटल्या 4-5 वर्सां भितर करमल घाटाचेर मेन एक्सिडेंट जावन कोणूच मेलो ना. व्हेरएज मनोहर बायपासाचेर तुमी हालींच पळयलें आसतलें 3 जाण एक्सिडेंट जावन ते मेले. तो तर व्हडलो हायवे आसलो, सोडून दी, तातूंत हांव वचना. आमी सभापती महाशया बरोबर ही आमची पयर जाल्ली ती 3री मिटींग. आमी सुरवातेक साकून सांगलें, की तुमी एक टनल मारात आनी टनलांतल्यान तुमी रस्तो करात. जेणे करून झाडां मरची नात, जेणे करून जनावरांक येवपाक वचपाक मेळटलें. आनी ह्यो सगळ्यो गजाली आमी ताका ताचे कडेन 2-3दां स्पश्ट केल्यो. मागीर ताणें नितीन गडकरी कडेन व्हर्च्युअल व्हिडिओ माध्यमांतल्यान जेन्ना ते उलयल्ले, ताणें ताका ज्या पद्दतीन गडकरीक समजावपाक जाय आसलें, ज्या पद्दतीन करमळ घाटाचें म्हत्व सांगपाक जाय आसलें, तें म्हत्व ताणें ताका सांगलें ना अशें आमकां दिसता. तो म्हणटा, की हे शक्य ना, बोगदो शक्य ना. कारण बोगदो एक रेल्वेन मारला तो 10 मीटर. आमकां जाय ते 15-15, 30 मीटर. कशें शक्य आसा काय म्हणटा तो. थोड्या वेळा खातीर हांव मानून चलया की शक्य ना. मानून चलया की शक्य ना. जाल्यार ताका दुसरो पर्याय आमी सांगलो, की तुमी स्लीट करात. म्हणजे जर घर वाचोवपा खातीर तुमी वयर खांबे काडून जर वयले वयर जर रस्तो करतात, जाल्यार रान वाचोवपा खातीर कित्याक न्हय. जर तो स्ट्रेट रस्तो केलो जाल्यार स्पीड आमकां 80 ते 100% स्पीड मेळटली. वेरएज रस्त्या वयल्यान जी पळय एक्सिडेंट जावपाचे जावं वळणां आसात ती वळणां सगळीं वतलीं. आनी खर्च कडेन चड येयत. खर्च येताना आमी हेंय सांगलें, की जो कुळें ते पाडी पर्यंत जो वाठार आसा तो ट्रायबला भितर येता. ट्रायबल फंड जर जाता जाल्यार तूं ते डायवर्ट कर आनी ते PWD डिपार्टमेंटाचे कारण हेतून भितर तसो प्रावधान आसा. तशें कर म्हणून. आनी खुबश्यो गजाली आमी ताचे कडेन मनमेकळेपणान उलयले. तो त्या वेळाचेर म्हणटा हय तुमकां जाय तशेंच करता आपूण स्ट्रेट रस्तो करता हें करता सगळें मागीर भायर दुसरेंच उलयता. दुसरी गजाल तो म्हणटा की 500-600 झाडां चुकीचो आंकडो आसा. PWD डिपार्टमेंटान आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सर्वे केल्ले आसात. तेंगेल्या सर्वे प्रमाणे 13,929 झाडां मारपाचें ऑफिशियली तांणी डिक्लेअर केल्लें आसा. आतां ही 500-600 झाडां खंयची आयलीं? तो म्हणटा तें बरोबर निर्गेलीची झाडां आसात. ताका मारपाक मान्यता आसा. बरें ही निर्गेली झाडां मारली उपरांत ती झाडां तुमी गोंया भितर लायतले काय कितें? कारण तुमी हाजे पयलीं रिपोर्ट सबमीट केल्लो, की डिग्रेडेशन फॉरेस्ट गोंया भितर खंयच ना. आमी मध्य प्रदेशाक किंबहुना आमी धारवाड लायतली म्हणून. आतां नवीन तांचे जो ऑफिसर आयलो आसा प्रेम कुमार, डेप्युटी कन्झर्वेटिव्ह मडगांव आसा. बरो ऑफिसर आसा. ताणें आयडेंटिफाय 7 प्लेस केल्ले आसात. आनी तो म्हणटा ही झाडां जी मारतली ती आमी गोंया भितरूच लायतली म्हणून. आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पळयल्ले कडेन खंयच झाडां मारून रस्तो करपाच्या तेंची मनस्थिती ना. हे खंय तरी राजकीय दबाव हाडून ताजेर ते करून घेवपाक सोदतात. आनी कांयच ना ताचे पल्ली कडेन. तर तुमचं आता भूमिका कितें की झाडां मारप ना, तुम्ही एक स्लीट करून ताजे म्हणजे वयल्यान रस्तो व्हरपाचो. हय. आमच्यो 2 मागण्यो आसात. बरें बोगदो करपाक जायना न्ही हरकत ना. आमी खंय तरी कॉम्प्रोमायज करतात. बोगदे करपाक जायना मानून घेवया. तो स्लीट करून स्ट्रेट रस्तो करात न्ही. तो रस्तो केलो जाल्यार आमचे म्हणजे व्हडले वतले सगळे वतले सकयल्यान जनावरांक पास जावंक मेळटलें. म्हाका दिसता वेस्टर्न घाटां भितर एकमेव जो करमल घाट आसा जाचे कडच्यान जनावरां वचपाक एकदम लागीं दर्या वेळेर. वर्साक 3 फावटी जनावरां वेळेर वतात. हाचोय विचार करपाक जाय न्ही. आमी आमच्यो मागण्यो सरकारा मेरेन मांडटात. जनावरांच्यो मागण्यो खंय मांडटले आनी कोण मांडटले? हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक काम आसा. त्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक खंय तरी दबाव हाडून करपाक सोदतात अशें म्हाका दिसता. आता तुमची संघटना आसा पळय ती काणकोणकारांक रिप्रेझेंट करता? हय, सगळ्या काणकोणांक रिप्रेझेंट करता? आमी काणकोणकारांक रिप्रेझेंट करता. आमी कोर्टा भितर गेल्ले पयलींच जेन्ना झाड मारपाक नाका म्हणून. तेन्ना कोर्टान एक ऑर्डर दिल्ली, की टनल करतले, रस्तो जातलो, कसो जातलो, कितें जातलो हाजें तुमी पयलीं गोंयकार संघटनेक सांगात आनी ताजे उपरांतच तुमी बाकीचे निर्णय घेयात म्हणून. अजून पर्यंत ऑफिशियली आमकां कांयच आयिल्लें ना. आमी 64 तेंगेले रिकमेंडेशन येता ताचे प्रमाणे आमी डावनलोड करून घेतले आसा. त्या प्रमाणे आमकां दिसता की झाडां मारून ते करपाक सोदतात. आनी तुका रुपेश बाब हांव आनी एक म्हत्वाची सांगता. ते सांगतात 30 ते 35 मीटर रस्तो जाय. प्लस म्हणटा ते दोनी सायडीन स्लोप कट करपाक जाय. ते 15-15, 30 आनी प्लस ते 40. 70 मीटर जर रस्तो जालो जाल्यार करमल घाट उरलो खंय? आनी ह्या 70 मिटरा वयल्यान जनावरांक पास जावप तरी कशें? आनी बरें पास जातना एक्सिडेंट जावन मेले जाल्यार ताका जबाबदार कोण? हे आमचे बारीक बारीक प्रश्न आमी जे उरले जे आमकां सभापती महाशया कडच्यान जी उत्तर मेळपाक जाय ती मेळ्ळी ना. तो इतलें सांगता ना तुमकां जाय तसो करया वयल्यान जाल्यार वयल्यान करया. आपूण सगळें करतलो टॅक्निकल डिपार्टमेंटाक घेवन आमकां बसतो म्हणला. पळोवया तो केन्ना बसतो टॅक्निकल डिपार्टमेंटाक घेवन.
आमकां तरी मुलाखतीन तांणी सरळ सांगिल्लें आसा की बोगदे करप शक्य ना आनी आशिल्ल्याच स्थिती प्रमाणे वतले आनी वायडनींग करतले. झाडां जी मारपाची आसा ती कमी प्रमाणात मारपाची आसा. सो सध्या आतां जेन्ना सभापती किंवा काणकोणच्या आमदारा कडल्यान तुमकां आतां काय न्याय मेळटलो असो दिसना. म्हणजे तुमच्या डिमांडाक न्याय मेळटलो असो दिसना. फुडें कितें एक्शन आसतली? ना, आमची नितीन गडकरी कडेन आमच्या अपॉइंटमेंट चालू आसा. जशी अपॉइंटमेंट मेळटली आमी आमची घराणी ताचे कडेन दवरतले. आनी ताका सांगतले तेजी इम्पोर्टन्स कितें आसा करमल घाटाचें आनी करमल घाटात ते स्लीट किंवा बोगदो हे 2 पर्याय आमी ताका सांगतले. जर आयकयत ना जाल्यार शेवटाक आमकां एनजीटी वचपा शिवाय आमकां पर्याय उरचो ना अशें म्हाका दिसता. ओके. मातसो मुद्दो फुडें व्हरता आसतना आमी पळयलें की असोच विरोध आमी कुळ्या जेन्ना हायवे एक्सपान्शन आशिल्लें पळय 3 लिनियर प्रोजेक्टाचे खातीर रस्त्याचें एक्सपान्शन आशिल्लें तेन्ना जातालो. आतां तो विरोध आनी आतां तुमी करपी विरोध हातूंत फरक कितें? सेम आसा की जनावरां खातीर रानां खातीर काय तुमचो विरोध वेगळ्या तरेचो आसा आनी तांचे विशय वेगळ्या तरेचो आसा? ना, तांचो विशय वेगळो आसा अशें हांव म्हणना. कारण शेवटाक सगळे जाण गोंयचेर मोग करतात, निसर्गाचेर मोग करतात. म्हाका दिसता कलमट घाट हे गोंयचे म्हणजे आमच्या काणकोणकारांचें दायज, आमची वळख ती खंय तरी ना नपय करची न्ही. हांव तुका मुद्दाम सांगता. लोकमताचो एक रिपोर्टर पवार म्हणून तो म्हाका दिसता कारवाराक खंय तरी रावता. तो पयर म्हाका सांगतालो ताचे कडेन खास उलयतना. म्हाका म्हणपालो विकास तुमी जे कितें विरोध करता न्हू ठासून रावात म्हणपालो. करमल घाट काबार करनाकात म्हणपालो. आमचे थंय म्हणपालो हाजो गड आसलो म्हणपालो. कर्नाटकाक म्हाजा गड आसा तो गडच म्हणपालो हायवे करून म्हणपालो काबार करून उडयलो म्हणपालो. आतां गडच ना म्हणपालो. नांवा पुरतो ते दोनी सायडीन दवरला म्हणपालो. तुमी मातशे ठासून विरोध करात म्हणपालो. करमल घाटाची आयडेंटिटी तुमी सोंपोवपाक दिनाकात म्हणपालो. आनी आमी हांव तुका मुद्दम तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकाराकय कळयता. आमच्यो 2 हे आसात. दोना भितर एक खंयचो तरी तुमी ऑप्शन घेयात. घेनात जाल्यार आमकां तुमी फोर्स करतात कोर्टाक वचपाक. अदरवायज आमकां कोर्टाक वचपाची घाई ना. सरकारा आमी सभापती महाशया कडेन मांडला. आमी प्लस हाजे कडेन प्रयत्न करतात गडकरी कडेन आमकां बेगिना बेगीन अपॉइंटमेंट मेळचो आनी ताचे कडेन आमी आमचे ओके. सो सध्या इन नटशेल आमी जर कंक्लूड करचेले जाल्यार हें की तुमचो विरोध ना थंय रस्तो एक्सपान्शनाक पूण खंयच्या तरेन करचो हाचेर विरोध आसा. की एक्सपान्शन करता आसतना झाडां मारची न्ही. वयल्यान एक तरी बोगदे करचे किंवा वयल्यान करचो आनी जनावरांच्यो जागो आसा वाटो आसा पळय त्यो वांटोवन दवरपाच्यो. बरोबर. देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिला म्हणून. हे आशिल्ले विकास भगत गोंयकार संघटनेचे वांगडी आनी आमी पळयले हाचे पयलीं सभापतीं कडेन उलयले आनी गोंयकार संघटने कडेन उलयले. ह्या विशयाचेर आमी फुडें तुमकां वेगवेगळे तरेन ज्यो घडणुको जाता ताची म्हायती दित रावतले. पळयत रावात गोवा न्यूज हब आनी RDX गोवाची जॉयंट प्रस्तुती.